भाग्यवान कुर्साचे कुरवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31 देखून तुम्ही भियानाकात जायते गिरबूचे प्रास कितल्याय की चड मोलाची तुमी. ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्यांक देवाचे उतर म्हणटा की देखून तुम्ही भियानाकात. आज महापुरबाईचे एक बरोवश्य उतर देखून तुम्ही भियानाकात. आमची भिरांत अस्कत काय जाणा जालो जेजू म्हणटा की देखून तुम्ही भियानाकात जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्याय की चड तुमी मोलादीक जावन आसा मोलाची जावन आसात. त्या देवाच्या दोळ्या मुखार आमी जणेकले मोलादीक जावन आसात. म्हज्या मोगाच्यान परत देवाचे उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 108 वर्स 13 देवा सवे आमी जैत जोडतल्या आमच्या दुस्मानाक तो पांय तळा मस्तीतलो. आमच्या दुस्मानाक तो पांय तळा मस्तीतलो. ह्या सोमाराच्या दिसा हप्त्याच्या पहिल्या दिसा आज आमच्या जैत वरच्या आमकां सकयल करूंक चिंतच्या सगळ्या देवसराच्या सक्तेक तो पांय तळा घालून मस्तीतलो आनी आमकां जैत जोड दितालो. ह्या वेळा गायनाद्वारी त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया आनी ताकाच आमी वाखाणया म्हणया. तुझेर हांव पावता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता तुझेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा म्हजे आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता तुझेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता तुझेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझेर आयल्या वेळा तुझेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट तू मोजो इश्ट मोगासो हर एक गरजेंत म्हाका पावसो तू म्हजो इश्ट मोगासो हर एक गरजेंत
गरजे म्हाका पावसो म्हाका परत पावसो म्हणया तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो इश्ट मोगासो इश्ट मोगासो हर एक गरजेंत हरी गरजे म्हाका पावसो म्हाका पावसो तुजेर सोपात येता तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तुजेर सोपात येता तुजेर हांव पात येता जेजू दयाळा दयाळा कष्टाची मोडा सांची मोडा म्हजे आयल्या वेळार आयल्या वेळा तुजेर सोपात येता तुजेर हांव पात येता जेजू जेजू मोगाळा मोगाळा त्यास जेजूचेर पातयुया म्हज्या मोगाचेर ह्या सोमाराच्या दिसा आतांचे संपूर्ण आमचो भावार्थ आमी गांसोवया हांगा अशे 2 टेस्टमनी आमी बोवापूर बायन आयकवया सकाळच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एम.एल.ए. आसा. हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आसयतां. म्हज्या पुताचे ग्रुपान काम करच्या जाग्यार ग्रुपान एक मनशाक कोवीड पॉझिटीव निकल्लें म्हणून ताका पण टेस्ट करूंक सांगलें कोवीड. तो भियेलो. तर हांवें म्हणलें ताका कितें मॅसेज घाल प्रकाश ब्रदराक आनी हांवें प्रकाश ब्रदराक मॅसेज घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड डे लूक 8:43 एंड Psalm 33:19 आनी तशेंच आमी प्रेयर करता गेले आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता गेले. तेजे रिपोर्ट नॅगेटीव आयले. त्या लागून हांव देवाक आर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. प्रेज यू जिजस. थँक्यू प्रकाश ब्रदर एंड ऑल टीम फॉर प्रेयिंग अस एंड गिविंग अस गुड मेसेजीस एंड थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव गोंयांतल्यान उलयतां, सिलियाना फेर्नांडीस. हांव जिसाक दिवंक आशेतां म्हज्या मम्माची. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केल्लो आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. द वर्ड ऑफ गॉड जावन आसलें जेरेमिया 17:14 आनी तें हांव आनी म्हजी मम्मा सदांच रिपीट करीत आसली. तेन्ना परत हांवें गेल्या म्हयन्याचे 20 तारखेक परत हांवें कॉल केलो आनी तांकां मागूंक लायलें आनी तिची सर्जरी बऱ्या भशेन जाली आनी आतां ती बरी आसा आनी हांव धरळ आशिर्वादान मागता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ह्या वेळार 5 बासुणी आमी जणिकली विस्वासीपणे उच्चारयांनी म्हणया. आयझाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकूळ करूंक तो उठा. कित्याक सर्वेस्पर न्यायानितीचो देव. ताचेर भरवंसो दवरता ती सुभागी. एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 6. सर्वेस्पर ताचे मुखांतल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकूळदार देव. रागार जावन सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलेलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9. तर सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हणून वळखून घे. तो विश्वासी देव. ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत तो आपलो थीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळटा. साम चॅप्टर 86 वर्स 15. पूण तूं सुम्या दयाळ आनी काकूळीचो देव. तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकूळीचो देव. तो तुमकां सोडचो ना. तो तुमचो नाच करचो ना. ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकूया सकाळीच्या वेळा. पूर्ण आमचो भावार्थ ते जेजूचेर दवरून आयचो दीस जेजूच्या नांवान आमी आरंभ करया. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हांव सिल्विया मुंबय टावन. हांव म्हज्या फ्रेंड वायटलिनाची साक्ष दिवंक आशेतां. ते काजार जावन 7 वर्सां जालीं. ताका भुरग्याचे देणे नातले. ताणें म्हज्या लागीं मागोवंक सांगलें. हांव ताज्या खातीर मागतलें. एक दीस डिवायन मर्सी मागण्या वेळार म्हाका ताजो उगडास आयलो. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक ताज्या खातीर मागोवंक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेनेसिस चॅप्टर 18 वर्स 10. हांवें ताका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी सदां रिपीट करूंक सांगलें. तें आनी ताजो पती सदांच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतले. हांवें तांच्या खातीर मागतलें. देवान आमचे सर्वांचे मागणे आयकले. आतां तें प्रेग्नेंट आसा. 3 म्हयने जाले. मदें ताका ब्लिडींग जातलें.
ते आता बरें आसा ताणें आणकी ताच्या खातीर मागूंक सांगलां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, एडोर यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया. ताच्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी हेरांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताची दाराळ आशिर्वादां तुमचेर वचून दी म्हूण हांव परतून मागता. आमेन. हांव क्लेरिटा विटलातावन प्रस्तुत ओमानंत आमची वस्ती. म्हजे आनी म्हजे वनयेचे बाळंतेर बऱ्या तरेन जावंक ब्रदर प्रकाशा कडेन मागणें विचारलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड साम 121 तशेंच झखारिया 2 ताचो 5th वर्स वाचूंक सांगिल्लें. हांव जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो पागर, उलयता तो सर्विसपोर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा म्हणलें उतार आमी सदांच वाचून नियाळ करतले हांव. आनी ह्या मागण्याचो फळ जावन म्हाका ऑगस्टाच्या 24 चेरको भुरगो तशेंच ऑगस्टाच्या 28 म्हज्या वनयेक चेडूं भुरगें जल्मालें. देखून आमी देवाक काळजातावन अर्घ दिता. आनी एक अजाप म्हळ्यार आमकां 3 वर्सां आदीं एक चेडूं भुरगें जल्मालें आनी काळजाच्या पिडे वरवीं एकाच दिसांनी तें देवाधीन जालें. आनी म्हजे वनयेचेर बाळंतेर म्हजें भुरगें जल्माल्या दिसा म्हळ्यार ऑगस्टाच्या 28 सकाळींच्या वखदां तिका चेडूं भुरगें जल्मालें. आनी हें आमी अजापच म्हणून आमी मानून घेता. आमचेंच बाळ परत्यान आयलां म्हणून आमकां भोगता. ह्या खातीर आमी दुनिया देवाक अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक आमी आभारी जावन आसा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां तांच्या वयर मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस. ह्या सोमाराच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाच्यान देवाचे उतार आमकां म्हणटा की तांच्या मागण्याचो तो वेपार वो करचो ना. तांच्या मागण्याचो तो वेपार वा करचो ना. तांच्या मागण्याचो तो वेपार वा करचो आज ना. आमच्या कोणाच्याच मागण्याचो तो वेपार वा करचो ना. कित्याक म्हळ्यार तो विस्वासी आनी विस्वासी देव हर एक वेळार आमी उलो मारता आसतना आमच्या सांगाता आमच्या मागण्या आयकून आमच्या सांगाता रावतलो तो जावन आसा. साम चॅप्टर 102 वर्स 17 आमकां देवाचें तर म्हणटा की निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो. निराधारांचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. आज निराधारांचे मागण्या आयकतलो धनी आमच्या सांगात आसा. साम चॅप्टर 72 वर्स 12 to 13 एक घडी पळय आमी. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबाक, ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदारनांतल्यांक तो पावतालो. पळय परतून पटे कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदारनांतल्यांक तो पावतालो. आदारनांतल्यांक तो पावतालो. आज आमी ताका आदाराक आपयता जाल्यार तो आमकां कितें सोण घालचो ना. परतून म्हणटा की दुबळ्या धाकट्यांचो तो दया करतलो. दळदिरांचो जीव तो सांबाळटलो. जीव तो सांबाळटलो जावन आसा. पळय मार्क चॅप्टर 7 वर्स 31 to 35 एक घडी पळय आमी प्रत्येक तरान. जेजू आता तीर आनी सिदोनवेचे वाटेर मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरा गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराचे तडी येवन पावलो. हांगा लोकांनी एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरी जे म्हूण तांणी मागले. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली. कित्याक लोकांनी ताचे मागले ताका बरें करीचे म्हणून. आतां पळय जेजू कितें करता पळय. ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली. कानांनी आपली बोटां घालन आनी आपली तिंपी काडन ताचे जिबेक लायली. ते जिबेक लावन उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो. सुस्कारलो म्हणजे मोगाच्यान हांगा म्हणटा की लोकांनी विनंती केली आनी निराधारांचे मागणे तो आयकता. पळय दनपरां 3 to 4 तुमी हजारो भाव भयणी सांगाता मेळून रिती भाग घेतात. मागीर सगळ्या संवसारांत लोकां खातीर मागते आसात तुमी. कितली असर ह्या तुमच्या जिवितान घडोवन आसा. कितली अद्भुत तुमच्या जिवितान जाला. हांगा कोणें मागणें शिकयला जाल्यार न्ही. तुमी सांगाता मेळून एका मोनाची एका काळजाची जावन त्या विस्वासी देवा लागीं मागलें हांव. त्या देवान हेरांकी बरें केलें आमकांय बरें पडला पयला. त्याके तो विस्वासी जावन आसा म्हणटा देवाचे उतार. पळय तो म्हणटा देवाचे उतार म्हणटा की त्या सुवातेर सुस्कारलो आनी म्हणालो लोकी
एफता एफता म्हणजे उक्ते जा. मला उक्ते जा. तुझे कान उक्ते जाऊ दी, तुझी जीभ सुटो दी. तक्षण ते कान उक्ते जाले आणि ती जीभ सुटली. म्हज्या मोगाचेनो सेम असर या आयच्या दिसा देव आमच्या जिवितान करूंक आशेता. आज आमकां आमी सुमेच्या हातान समर्पित करूंक जाय. आज सोमाराच्या दिसा आज आमी सुमेचेर पूर्ण विश्वास दवरूंक जाय. सिराक चॅप्टर 35 वर्स 17 to 18 एकडे पळया. कलत्या मनशाचे प्रार्थना कलत्या मनशाचे प्रार्थना कुपांक तोपता. कुपांक तोपता. कलत्या एवढं सांगले की 3 ते 4 वरां कितली बावण हजारा कडल्यान बावणे तुम्ही बोब मारतात, उलो मारता. देवाचे उतार हजारो पोटी तुम्ही सांगाता म्हणून उसारते आसा. हांगा म्हणटा की देवाचे उतार खालत्या मनशाची प्रार्थना कुपांक तोपता. हा मुखार ते आपल्या शेवटा पावसर देश आपल्या शेवटा पावसर विषय घेऊचे ना. विषय घेऊचे ना. देवाचे जीव आणि क्रियात्मक ते शेवटा पावसर विषय घेऊचे ना. मुखार महोन्नतान जाप दिसर. महोन्नतान जाप दिसर. आणि प्रामाणिक मनशाक आणि प्रामाणिक मनशा नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसरीसर ते वगे रावचे ना. रावचे ना. वगे रावन पळया एक दीस न्ही सदां कितें 1.5 वर्स सदां मागता दनपाराच्या पवित्र सक्रांत मागता. त्या खातीर खंडीत जावन हर एकल्याच्या मागण्या जवाब मेळोवन आसा. कित्याक तो आमच्या मागण्याचो बेपरवा करचो ना. परतून पळया म्हज्या मोगाचेनो जॉब चॅप्टर 36 वर्स 5 पळया. आपले देव सत्यवंत. आपले देव सत्यवंत कोणासोस तो तिरस्कार करिना. कोणासोस तो तिरस्कार करिना म्हणटा उतार. कोणासोस जावं फरो तूं अमेरिकान माग, जावं फरो तूं कॅनडातावन माग, जावं फरो तूं दुबयतावन माग, कुवेतावन माग, इस्रायलतावन माग, खंयतावन माग. कोणाच्याच मागण्याचो तिरस्कार करिना. कित्याक देव सर पदवेदार सगळ्या संवसाराचो धनी आनी रायतो जावन आसा. तो कोणाच्याच मागण्याचो तिरस्कार करचो ना म्हणटा उतार. मागीर ताची जाणवेची सकत वर्ती. जाणवायची सकत वर्ती जावन आसा. वर्ती आज मागव्या सोम्या तूं निराधारांचे मागणे आयकताय. तूं आमची बेपरवा करचो नाय. तूं आमकां राखून व्हरताय. तूं आमकां सांबाळून व्हरताय. हर एक घडी तुज्या भुरग्यांची तूं दयाळ दिश्ट लावन आसाय. तुज्या भुरग्यांची तूं बिरमोत पावून आसाय. आज दया दाखय तुज्या भुरग्यांचेर म्हणून काकूदारा जेजू लागीं काकुती खातीर विश्वासीपणे उसार आनी माग्याचे दिसा एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू आमची जिवीत आज तुज्या मुखार उबारता. निराधारांच्या मागण्या आयकतलो धनी तूं जावन आसाय. सोम्या जेजू आयचो दीस आमचो आशिर्वादांनी भरलेलो कर. जेजू आसुयाने परतून मागता. आयज कोणाक आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणे आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणा एडमीट जावंक सांगला डॉक्टरान. आज प्रत्येक तरान विंगड चिकित्सा आज आसा. तांकां राखांनी सांबाळ जेजू. आज मागता सुम्या विशेष रितीन सगळ्या एग्जामीच्या भुरग्यांक सगळ्या सुवात इस्काला सुरवात जाला. भुरग्यांक राखांनी सांबाळ जेजू. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. शिकूंक बरी मोत लाभय जेजू. इस्कालाचो हट करिनाशे आनी एग्जामीन बरे मार्क्स घेवंक तांकां करपा लाभय जेजू. कितलो पयणार वेचार आसात आज. प्रत्येक कोणाची विजा आज मुक्त जाला आनी तांकां फाटी येवंक आसा. सुम्या तांकां राखून व्हर. बरें काम तांकां फावो कर. पयल्या दिसा कोण कामाक भायर सरलात, इंटरव्यूक वेते आसात, तांकां राखून व्हर. तांचो फुडार तूं आशिर्वादीत कर जेजू. सगळ्या गरजेवंतांक आमी तुज्या मुखार उबार मागता. तुजी काकूत आम्हा सर्वांचे देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो परतच्या टेस्टिमनीज आयकव्या. ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. आमेन. I am Luisa Lobo from Prabhadevi. From lockdown, I am listening to Divine Mercy prayer video and many a time also attending live prayer meeting, which has filled me with many blessings. I have a migraine headache problem from many years and it was like weekly I used to get twice or thrice, but now I hardly get only once a month. And today I am giving testimony of my student Mir Dayal Kar. He is 5 years and all of a sudden he was diagnosed with brain tumor and water in brain and was instructed to do surgery in emergency and it was risky. When his parents told me, I have sent requests to Brother Prakash and also in a chain intercession prayer group. Brother Prakash had given me word of God which I repeated continuously during operation time and that day.
And glory to God, the surgery was done successfully and he is absolutely normal now. So glory and honor to Most High God. Also pray that to shower His more and more blessing on Brother Prakash and Divine Mercy Prayer Group. Praise the Lord. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. हांव हिल्डा फुटाडो इस्रायलांतावन. हांव म्हज्या मायेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या मायेक शुगर BP दोनी आसून ती 6 उणें जावन चिसीक पडुल्ली. तिका सोलोवंक आनी उलोवंक जायनातलें आनी जेवंकय रुसनातलें. ह्या वेळार हांव हें मागणें सुमार 8-9 म्हयन्यांतावन सकाळींचे दनपारांचे सांजेची हें मागणें आयकोन आसली. तो वेळ हांवें ह्या ग्रुपाक मेसेज केली. तांणी म्हाका देवाचें उतर किर्तन 91 आनी किर्तन 121 तशेंच जेरेमिया 33:6 दिल्लें. हें आमी सदां देवाचें उतर रिपीट करनासल्यांव. म्हजी माय 4 दिसांनी बरी जाली. येदें व्हडलें अजाप देवान आमच्या मायंक आपुडून गूण केल्ल्याक जावं अर्गां. थँक्यू जिसस. हालेलुया. तशेंच डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपान वावर करच्या ह्या भावांचो ब्रदरांचो भयण्यांचो तुमकां आमी बरें मागतांव. तशेंच चड आनी चड तुमी देवाचें उतार पोरगाटूंक तो जेजू तुमकां लांबावक बोळ भलायकी फावो करून दी म्हूण मागतां. हांव बेंडिक्टा मांगलोरतावन देवान म्हाका केल्ल्या उपकारांक अर्गां जावन साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका सुमार 35 वर्सांतावन पडकांनी आशिल्ली आनी मस्त वखद केलें आनी 2 फावटी इंडोस्कोपी केली जाल्यारय वखद कान घेतना पडकांनी रावताली. उपरांत तशीच आसताली. हांव सदां 1 वर्सांतावन हें मागणें आयकतां. सदां हेर उपकार मागतना पडकांनी समाजावंकय मागताली. आनी अशें हांव ह्या फावटी डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार ताणें 3रे फावटी इंडोस्कोपी केली पूण कांय कळूंक ना. दुसऱ्या दोतोरा कडेन धाडलें. ताणें युरीक एसीड म्हूण फायंड आवट केलें आनी वखद दिलें आनी आतां म्हाका पडकांनी गूण जाल्या आनी हें हांव देवातावनंत जाल्लें अजाप म्हूण पातयेतां. आनी मोशनाचे प्रॉब्लेमय सॉल्व जाल्यात. सांगातास हांवें मागिल्लें साबार उपकार देवान म्हाका फावो केल्यात. ह्या देवान केल्ल्या व्हड उपकारांक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. जय जय तुका सुमयान जेजू. दीस रात आमच्या खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी सर याजकांक आनी लायकांक हांव काळजांतावन उपकार पळोवतां आनी तुमच्या खातीरय मागतां. अर्गां तुका सुमयान जेजू. होगलाप तुका सुमयान जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. हांव कुवेतावन देवान म्हाका केल्ल्या उपकारां साक्ष दिवंक कशी व्हरतां. 2 वर्सां पयलीं हांगा हांव फ्री सिटीर डायरेक्ट मिनिस्ट्रीच्या नर्सिंग जॉबाक सिलेक्ट जाल्ली. पूण एका वयर एक कारणा निमती म्हाका मिनिस्ट्रीची विजा लागून येतली. अशें आसता 2 वर्सां मुसोर प्रायवेट ओन विजारस काम करत आशिल्ली. ह्या टायमार देवान म्हाका एक चरको भुरगोय फावो केलो. पूण लास्ट डिसेंबर मंथान म्हाका खंयची विजाच नातली आनी त्या टायमार हांगा मस्त विजा चॅकींग आसलें जाल्यारय त्या म्हयन्यांत हांव कामाकी आनी हेर संगतीक लागून भायर भितर वचूनच आशिल्ली. घरा भायर आसतना किर्तन 121 आनी किर्तन 118 वाक्य 6 and 7 रिपीट करूनच आसतली. सांगातस डिवायन मर्सी ग्रुपाचे सकाळींचे रातीची मागणी आयकतली. टायम मेळ्ळ्यार दनपाराचे आराधनी एटेंड करतली. अशें त्या म्हयन्यात देवान म्हाका खंयच्याय आपयान सांबाळन अशें राखून व्हेलें. देवाक जावं अर्गां सदां सर्वदां. नेक्स्ट म्हज्या मिनिस्ट्रीच्या विजा खातीर लास्ट नोव्हेंबरान देवाचेर पातयेवन देवाक खुशी आसल्यार 7 दीस जाता म्हूण चिंतून हांवें म्हजी पेपर्स रिसबमीट केली. त्याच वेळार ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाकी मागोवंक मेसेज गेली आनी तांणी म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड किर्तन 34:19 रिपीट करूंक सांगलें. हाचे सांगतास आनीकय थोडे सर्तीक वर्ड्स ऑफ गॉड आमी सदां रातीच्या मागण्या वेळार रिपीट करनासल्यो. सो आतां म्हाका मिनिस्ट्रीची विजा लागल्या. देवान म्हजे थंय दाखयल्ल्या येद्या व्हड्या उपकारां खातीर ताका जावं काळजांतावन अर्गां. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक काळजांतावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. किर्तन 145:18.